एका मनशाची कूड इमारतीच्या सकला पडलेली सापडली, पण ताची वाण वयर इमारतीच्या छप्पराचेर कशी पावली? फोंड्या 30 क्वार्टरान हो नागरीक आपल्या बिल्डिंगाच्या सकला विचित्र परिस्थितीत सापडलो. सगळ्यात व्हडले संशय म्हटल्यार ताची वाण वयर छप्पराचेर मेल्ली आनी कूड सकयल रस्त्याचेर. पुलिसांनी ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडल्या, पूण ही घडणी कशी जाली हाचेर अजुनूय रहस्य आसा. हात काढले, इन्व्हेस्टिगेशन केला कळटलें. रिलेशन कशें आसलें काय म्हणटा तेंच्या दोगांचें तेजे बद्दल बरें आशिल्लें, तशें करून कांय ना. झगडीक तशें करताले ते, पूण तशें करून कांय जालें ना तेंगेलें. पण पळय आतां इन्व्हेस्टिगेशन केल्या कळटलें. तुका कितें डावट दिसता? म्हाका जाल्यार डावट तशें कांय ना. उडी मारता हय पळय आतां इन्व्हेस्टिगेशना कळटलें न्ही कितें जालें तें. आम्ही 2018 आम्ही जाला. लव्ह मॅरेज तुमचें. तो काल कितें म्हणटा तो तेणें वयल्यान पडलो काय कितें जालें? म्हाका कांयच खबर ना. मॉर्निंग उठून येवन पयल्यार सगळे बॉडी हिंगा आहा फुडल्यान. तो रातचो नाशिल्लो, रातचो तो पिवपाक गेलो फ्रेंड्सा वांगडा. आनी तुका फोन मारलो अशें म्हणटा 5 सुमार अशें म्हणून मिस कॉल तुका हांव मोबायलाचेर अशें म्हणटा. हय हय. पण तेन्ना तुवें काडूं ना फोन. आनी न्हिदलोलें न्ही. तेन्ना म्हाका सांगला पूण डायरेक्ट कामाक वयतलो म्हणून बसीर आशिल्लो तो आयज. सो आयज बसीर वचपा आशिल्लो तो. तेन्ना म्हाका सांगला पूण डायरेक्ट पयली फावटी ना, कितल्या फावटी तसो करून तो गेला बसीर. पण हे हांवें फर्स्ट टायम लायफान कितें पयलां अशें. सो म्हाका तुका कितें दिसता तेणें उडी मारली काय? ना, तो केन्ना मारपी न्ही. हांव मारपी न्ही? ना, तो कडसाचो चेडो तो केन्ना उडी मारपी न्ही. सगळ्यांक खबर आहा, जितले तेगे फ्रेंड्स आहा तांकां सगळ्यांक खबर आहा तो केन्ना जीव दिवपी न्ही मनीस. तुमकां कितें डावट बी आसा? हांव कितें सांगू, तसो तो कितले वांगडा झगडत आसता. दीस राबून लफडे आसतात तेजे. हांव कांय सांगूंक शकना न्ही तितून. ते तो म्हाका काय सांगूं ना. तो खंय आशिल्लो तर इतलें म्हणल्यार पिवपाक गेलो म्हणून मुगे भुरग्यां वांगडा. आनी राती 5 उपरांत मागीर फोन केल्या उपरांत तूं केन्ना हांव न्हिदलोलें. हांव 7:30 उठला न्ही. तेन्नाच पयलें न्ही हांवें.